खबर आसा न्ही आमच्या गोंयांत न्हू एक तुको म्हणून आहा ताका लोक तुकाराम तुकाराम म्हणटा पण हांव जाल्यार ताका तुको म्हणटा कित्याक तो तुटलोलो म्हणून ताका तुको म्हणटा त्या तुक्यान तुमकां खबर आसा तो तुका पळय आसा तो न्ही सद्या जे सरकार आसा तेजी बी पार्टी म्हणून लोक भरपूर उलयतात तेजी बी पार्टी म्हणून तो उलयता आतां तुमकां खबर आसा खंय जर मोर्चा बिर्चा काडपाक जाय न्हू तो थंय येता ना न्हू येता तो दाखयता लोकांची आपूण मेजॉरिटी आसा म्हणून पण भितुरल्या भितूर न्हू रोखडोच वचून न्हू थंय भिवपाची गरज ना न्हू ताका रिपोर्ट लायता रोखडोच ताका वचून रिपोर्ट लायता आनी हे पळय हें अशें चल्लां आनी हें आपूण करचो आसा आनी हे लोक करपाचे आसा हेज्या पासून सावधान जा हें तें करून तो तुको करता तुक्यान खबर आसा तुमकां जेन्ना आतां 22 इलेक्शन जालें तेणें न्हू आपल्या पार्टीचे जाळमाळा सगळ्या लोकांक घातले आनी सगळे वोटींग फोडले आनी ह्याच पार्टीक परत आहा तशें जे पार्टी सद्या सरकारांत चलता त्या पार्टीक तेणें जैत दिले आनी तेंचे वचून कितें पोटोबा घेतपाचो तो घेतलो आड्डीचो बटवो घेतलो आनी आपल्याक जाय जाय तसो मिरयता हो तुको खबर आसा MP इलेक्शनाक रावलो हो तुको पळय आसा MP इलेक्शनाक रावलो MP इलेक्शनाक रावल्या उपरांत ह्या तुक्यान कितें केलें तुमकां खबर आसा भोवलो वोटिंगाचे सगळे केले बिले आपूण गोंयकारांक लागून म्हणून सगळे झेत मारले आनी मागीर जसो हारलो त्या आज्जेचो बटवो कितें घेवपाचो घेतलो दादिका बटवा घेतलो आनी 8-9 म्हयने गायब जालो लोक सोदता एका तुक्याक खंय रे बाबा खंय रे म्हणून मागीर एकदां हळूच तेजो व्हिडिओ व्हायरल जालो की तो पियोन सामको जाम जाला आनी सामको बेवडागिरी तो करता म्हणून हाय मागीर कोणी तरी सांगले येदो व्हडलो बंगलो बांदला कांयच इन्कम नासतना ह्या तुक्या कडेन इतली व्हडली बंगलो येयलो कसो म्हणून सुद्दां लोकांनी चर्चा केली तेज्या गाडी बद्दल मागीर एकटो भायर सरलो ताका सगळे आपणेन दिला म्हणून बरी गजाल अशें कोणाक कोणी तरी दिवचें आनी त्या तुक्याक वयर काडचें पयर आतां तुमकां खबर आहा उपोशणाक जो 39A बसलेलो तो तेज्याच पार्टीचो मनीस तेका लागून लोक जमले तो पळय उपोशणाक बसलेलो तेकाच लागून लोक जमले लोक तेजेर लोकांचो पण तुक्याक तुमी पळयला भितुरल्या भितूर जळोंक लागलो उपोशणाक बसलेलो तेका लागून भितुरल्या भितूर जळोंक लागलो आनी उतरां पावलाक लोकांक धमकी दिवंक लागलो तुमी आमच्या वांगडा रावता जाल्यार रावा नाजाल्यार तुमी गेल्यार जाता तुमकां युती करपाक जाल्यार करा नाजाल्यार करूं नाका अरे वा तूं 39A हें करतालो का तूं म्हाका सांग तूं 27ची इलेक्शनाची तयारी करतालो अशें लोकांक दिसलें खरें म्हणून जाल्यार कितें आसा न्ही सरकारान न्हू ह्या तुक्याक कित्याक फुडें काडला खबर आहा तो रिबेलो पळयना तुमी हायकोर्टान गेला तो 39A लागून खंय तरी तो न्हू सामको जैत हाडटलो म्हणून तेका खंय तरी कमीपणां दाखोवपाक लागून ह्या तुक्याक फुडें काडून हें सगळें नाटक केलां सरकारान अशें लोकांक दिसूंक लागला खरी गजाल आसा अशें आसूंक शकता ना अशें कांय ना तुमी पळयल्यार तुक्याचे त्या वेळार मिटिंगेक येवपाचो आसलो तो खंय तरी हेका अडकून उरलो खंय आमच्या ट्राफिकेन अडकून उरलो म्हाका सांग ट्राफिक अडकून उरपाक तुका तूं जो रस्तो आसा ते येवपाच्या वेळार ट्राफीक जाम आसतली तें तुका खबर आहा पण तूं कित्याक अडकून उरलो ते अडकून तो उरोंक ना तो कितें आसा न्ही आमच्या हितून रोट कोणाक तरी दिले न्हू देवांक बिवांक रोट दिता जावं देवा कडेन सांगणें करून घेतले तुजी सत्यानारायणाची पुजा करतले आमी तुजें म्हाजें हें काम करून दी अशें न्हू हेका रोट खावपाची संवय आहा हेका रोट खावपाचें आनी त्या दिसा न्हू तो तुको आमचो आहा तो हाडून गेलो कितें रोट अरे तुका अमके कडेन रोट दवरला ते येवन व्हर तुका मातशें खर्चाक बिर्चाक जातलें अशें म्हणून तेन्ना भिवपाची गरज ना सांगले तेन्ना तो धांवन थंय गेल्लो आनी तेकाच लागून त्या मिटिंगेक येवपाक तेका विसरला आतां तुमी म्हाका सांगा साखळेकाराचें घर हांगा लागींच आसलेलें तें सोडलां साखळेकारान तेका सांगला तेका पुलिसांकूय साखळेकारान सांगलें की तुमी तेका आडोय नाका तेका वचो खंय वाळपयकाराच्या घरान वचो कित्याक वाळपयकार इतलो पाडो वाळपयकार इतलो बरो न्हू हें सेंट्रलाक दाखोवपाक जाय म्हणून तुक्याक तेणें आनी एक तुमी व्हिडिओ पळोवंक ना तुज्या कुस्तार सेकंड सीट परत चीफ मिनिस्टराचे
खुर्ची आहा ती म्हाकाच मेळोंक जाय अशें म्हणून सुद्दां व्हिडिओ येयलो तुमी पळयलो ना. हें नाटक न्हू खुर्चेक लागून चल्ला तुक्यान अशें अशें. आनी तुको जो आसा न्ही हे गोंय सगळें घडामोडी करपाक ह्या तुक्यान आपली घडामोडी करपाक आनी आपलो दादेचो बटवो घेवपाक हें तो नाका. तेंच्या मदीं सुद्दां तेज्या पार्टीच्या मदीं सुद्दां लोकां मदीं तो फूट घालता. कित्याक जो उपोशणाक बसलेलो तेज्या फाटल्यान कोणी वयता जायत तांकां तो आडयता. थंय कित्याक वयता आपूण आसा न्हू आपूण येतलो मागीर वचा असले करता. तुमी खबर आहा ऑपोजिशनाक तो सगळ्यांक घेतून बसलो तांकां दादागिरी करूंक लागलो. थंय अशें दिसूंक लागलें 27ची तयारी का कितें पळयलें न्हू. हे सगळें तो नाटक चलयला तेणें आनी हो तो सगळे नाटकां करताय बी. तेका भिवपाची गरज ना. ह्या मनशान तेका वेवस्थीत आपल्याक कशें कशें तेका वागोवंक जाय कशें कशें गोंयची घडामोडी करूंक जाय हें सगळें तो करून घेता आनी ह्या तुक्याक फुडें काडून आपल्याक जाय तशें करूंक सोदता. म्हाका एकूच सांगपाचें आहा जी फायल आसता जी प्रताप सिंग राणे न्ही चीफ मिनिस्टर आसलेले खंयचेंय खातें जर कितें लास्ट फायनान्स करपाचें आसलें न्हू ते प्रताप सिंग राणे कडेन फायनान्साक वयताले सायन मारपाक. जेन्ना तेका जर तो प्रोजेक्ट जावं तेका तें काम पसंद पडूंक ना तो फायल काडटालो अशें आपतालो. लोकांक नाका कुशीक दवरया म्हणटालो. हें कितें आसा तेजेर आपूण मागीर विचार करता म्हणटालो तुज्या वांगडा हें करता म्हणटालो. पूण हो कितें करता खबर आहा फुलयता वाळपयकारा तूं हें कर आनी तें कर आनी मागीर परमिशन लास्ट पळय आसता तें परमिशनूय बी आपुणूच दिता. आनी पूण नांव कोणाचें करता खबर आहा हांव बरो हांव सामको बरो. म्हणजे फायनान्स मिनिस्टर निमाणे पळय फायलीचेर सायन म्हणटा तो सामको बरो आनी जी तयारी करता पळय सामको पाडो. हांव म्हणटा तो वाळपयकार पाडोच. मग तुजे कडेन आसा मरे हांकां सगळ्यांक धारेर दवरपाक तुजे कडेन आहा ती तुजे कडेन ना. ते कोणा कडेन भिवपाची गरज आहा पळय तेजे कडेन ती कापासतात ना. तेका फक्त कापासतात आहा पळय ती खुर्ची सांबाळपाची देवस्पण करपाचें नाका जाल्यार वावर करपाचो आनी हें सगळें करून ते तुक्याक घेवन ही नाटकां करपाचें अशें तुमकां दिसता. हांवें तुमकां कित्याक सांगूंक येयलें म्हाका खंय तरी दिसता की गोंयच्या लोकांक जो त्रास जाता तो जावचो न्हू आनी असल्या मनशा पासून तुक्या सारक्या मनशा पासून भिवपाची गरज ना. तेजे बरे भशेन सांगूंक सोदता. तुमी पळयल्या जेन्ना उपोशणाक बसलेले लोक सगळे आसलेले तेज्याच पार्टीचे त्या तुक्याच्या पार्टीचो कोण तरी एक मनीस आमच्या भिवपाची गरज ना तेका थंयसर येयल्ले आसतना तेका कितें तरी क्वेश्चन करता जाल्यार तेणें तो कुशीक काडलो विचारनाका म्हटलें तेजे तोंडार हात दवरले. तोय व्हिडिओ आमी पळयल्या आनी तेका वाट दिया करून कसो धांवडयलो पळयलें न्ही तुमी कशा रितीन लोकां मदीं फोन करता. म्हणजे लोकांक आपल्या लोकांक सुद्दां तो क्वेश्चन विचारूंक दिना. लोकांचो मोबायल फोडलो तेणें थंयसर सगळ्या बाबतीन कशा रितीन तुक्यान थंयसर नाटकां केल्या ती तुमी सगळीं जाणा. ही नाटकां पळोवपाक खरें म्हणजे जाल्यार जो उपोशणाक बसला तेका समाधानाचें उत्तर तेका दिवपाक मेळोंक ना आनी खंय तरी तेका बेश्टयता आसतलो तो आतां की तूं आमच्या पार्टीचो आहा आपणें तुका दिल्या हें तिकीट दिल्या तूं आनी हें करूं नाका कित्याक आमी बी पार्टी आमकां भिवपाची गरज ना तेका परत जिखोवन हाडपाक जाय म्हणून ही नाटकां पळयना तुमी कशा रितीन लोकांक त्रास केले ते मोबायल उडयलो तेका क्वेश्चन विचारपाक दिवंक ना. म्हणजे कितें जाय गरज आसा तो थंयसर येयल्लो आसतना तो सुद्दां व्हिडिओ वायरल जाले. मागीर दोग जाण 2 खुर्ची ओडटा एकटेन साखळेकार एकटेन वाळपयकार ते सुद्दां दाखयले कशे पुलिसांनी हाडचे करचे सगळे कशी ऑर्डर दिल्या सगळे व्हिडिओ वायरल जाले आसा. हांव तुमकां बेश्टेच सांगूंक येवंक ना हे सगळे व्हिडिओ वायरल जाला आनी हेकाच लागून तुक्याची आमी तुमकां खबर सांगूंक येयल्या.